हॅलो अंकल आंटी, हांवें कोंकणी पिक्चर करपाक चिंतला, फॉर which म्हाका तुमचो सपोर्ट जाव पडटलो. देखून कोंकणी उलय कोंकणी, कोंकणी बरोय कोंकणी. कोंकणी पिक्चर म्हणल्यार व्हडले 2-3 वरांचे पिक्चर न्हू, धाकटे पिक्चर 10 मिनटाचे, कित्याक बजट ना सद्याक. बट वन डे होपफुली तुमच्या सपोर्टान आनी मागण्यांनी एक व्हडलें पिक्चर काडटलो. बट सद्याक मातशी धाकटी काडया. हें म्हाजें पयलें पिक्चर न्हू, हें म्हाजें दुसरें पिक्चर. तुका पयलें पिक्चर पळोवपाक जाय जाल्यार हांव लिंक सकयल घालतलो. एंड it is called, पयल्या पिक्चराचें नांव तुजें नांव कितें. सेकेंड पिक्चर आतां रायटिंगाच्या प्रोसेसान आहा, which is almost done. काबर जावत येयला, सांजचो वचोन प्रिंट मारतलो. एक्टरांकूय सांगलेलें आहा, but slowly as the process goes on तुमकां डिटेली दितलो हांव. ओके. सो आतां मेन काम सोंपलें. स्क्रिप्ट रेडी करून पेन ड्रायव्हर घाल्लें. ती आतां वचोन अंकलागेर प्रिंट करपाक जाय. 3 कॉपी करपाक. कितें जालें गो? What happen? हां, पेड्रा सदायता नाका जरा तें आहा पळय, तें आमचें धाकटें Petra. So yeah, what what happen? So script बीन सगळी रेडी जावन गेली. आतां अंकलागेर वचोंक जाय, प्रिंट करपाक जाय आनी तें जावन आमकां बिट्टोना वचपाक जाय, कित्याक आमचो you केसान अंकल येयला, तेजें मातशें नेट सॉर्ट आवट करपाक जाय. And then that's it for today, I think so. But पळोवया आनी कितें काम उरलें जाल्यार मागीर तुमकां सांगता. ना, तुमचें कितें आसा जाल्यार म्हाका वॉट्सॅपार ह्या नंबराचेर धाड, हांव तुका हें दिता. यो, नमस्कार सगळ्यांक. ओके, सो 1 2 3 3 स्क्रिप्टी रेडी केल्या आमी. टुमॉरो फाल्यां मोस्ट प्रोबेबली हांव ती स्क्रिप्ट व्हरोन एक्टराक दिवतलो आनी आमच्या एक्टराचें बरें इंट्रोडक्शनूय जातलें. And then so actor script ready आहा, एक्टर्स रेडी आहा. शुटाची डेट कन्फर्म जावंक ना, बट चड करून आमी 15 नोव्हेंबर जावन शूट करतले. आनी स्क्रिप्टाचें नांव लायक the मुवीचें नांव बीन मागीर as the videos goes on तुका सांगत रावतलो एक एक thing. But yeah, 15 November जावन mostly I think 17 or 18 November shooting start जातलें. आनी हांव चिंता चड करून लायक डिसेंबरान घालपाक. इतल्यान आमचो व्लॉग सोंपोवया. I hope you all like it. आनी हांव तुमकां मेवतलो फाल्यां वो परवां. अरे चल रे बाय.